गोंयांत चोरयेच्यो घडणुको वाडिल्ल्यान लोकांमदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां। काणकोणांत तर चोरयेच्यो घडणुको वाडत चल्ल्यात। आतां चोर नवो फंडा सोदपाक लागल्यात। हुयेली मारप आनी त्या बोवाळांत हातकी सफाई करप। शेळी लोलये काणकोण वाठारांत अशीच एक घडणूक घडली। लोकांनी सादूर जायत पुलिसांक कळयले म्हण 5 दुबावितांच्यो गुठल्यो उखलपाक पुलिसांक सोंपें जालें। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्या लोलये पोळे पंचायतीक शेळी हांगासर आणि त्याच बरोबर माशें दापट ह्या भागान जवळ जवळ 2-4 घरांक चोरपाच्यो घटना घडल्यो। पूण काणकोणच्या पुलीस स्टेशनाचेर ऑफिशियली फक्त एकच तक्रार नोंद जाल्लेली आसा, जाल्यार बाकीच्यो घटना एकूय नोंद जाल्लेली ना। कारण ज्यो चोरयो जाल्यो कांय जे लोक आपले घर सोडून खंय तरी फॉरेनाक रावता किंवा भायर दुसरे कडेन रावता अशा घराक चोरी जाल्यो आणि ताजी तक्रार करपा खातीर मनीसच हांगासर ना अशा तरेचें सिच्युएशन जालां। आणि हे जेन्ना इतलें सिच्युएशन जालें तरी पूण काणकोणच्या पुलिसांनी ह्या संबंधीन आवाज करनासतना सायलंटली जे चोर जे आसा तांचे खातीर सामको हाय अलर्ट मोडाचेर सांपळो रचून तांकां धरपाचे वेगवेगळे प्रयत्न चालूच दवरिल्ले। पूण काणकोणच्या पुलिसांक कोणूच एकूय मनीस मेळ्ळो ना। पूण काल राती जवळ जवळ 3:30 वरांचेर शेळी हांगासर एकट्याच्या घरा कडेन एक रिक्षा आणि एक ऑल्टो घेवन 5 जण आयले। आणि जेन्ना आयले ते आयले घराकडे पावले उपरांत तांच्यांनी गाडयो टर्न करून दवरले आणि घराच्या भायर बचाव बचाव अशें सिच्युएशन आवाज करून लोकांक भायर येवपा खातीर मजबूर करपा खातीर असल्यो कांय ताकनिक्यो तांच्यांनी वापरल्यो। त्या वेळाचेर घरांतले लोक भिले उपरांत तांच्यांनी पुलीस स्टेशन आणि त्याच बरोबर संबंधींचे वाड्यावयले पंच सदस्य किंवा शेजाऱ्याक फोन केले उपरांत काणकोणचे पुलीस पावले आणि हे जे कोण आसात 5 जण तांकां काणकोणच्या पुलिसांनी आपल्या ताब्यात घेतलो, त्याच बरोबर तांच्यो गाडयोय आपल्या ताब्यात घेतल्यो। सध्या एका सायडी इलेक्शनाचो कोड लागला आणि हे सब जे कोण आयिल्ले आसात खरे चोरपाक आयिल्ले काय कितें अजूनय तशे तांचे कडेन पुरावे मेळ्ळे ना किंवा तांकां कितें चोरतना रंगी हात मेळ्ळो ना। देखून ही जी तक्रार जी आसा काणकोणचे डेप्युटी कलेक्टरा कडेन पावली आणि डेप्युटी कलेक्टराच्या कांय लिगल एडवायस घेतल्या उपरांत जे काणकोणच्या पुलिसांनी जे कोण जे आसा तांचे फॉर्मेलिटी करून त्या जे कोण संशयीत असे म्हणून धरलेले आसा तांकां सोडून दिल्लो आसा। सध्या आतां माशें लोलये पोळे शेळी हो जो बेल्ट जो आसा ह्या बेल्टान चोरयेच्यो घटना घडपा लागिल्ल्यान सगळेच जण आसा हाय अलर्ट मोडाचेर आसा। त्याच बरोबर रातचे हांगासरले माजी एक्स सरपंच सचिन नायक आणि तांच्या टीमीन हे सगळे जे कोण संशयीत म्हणून हांगासर राती धरलेलो आसा तांकां धरपा खातीर हेल्प केल्लेले आसात। त्याच बरोबर ज्या घरांक आणि ज्या घरा कडेन अशा तरेच्यो घटना घडलेल्या आसात तांच्यांनी आतां तातडीन म्हणटा तश्यो आपल्या घरांक CCTV बसोवपाचें काम आतां सुरू केल्लेलें आसा। काल म्हळ्यार आमी न्हिदलो आसलोलीं सगळीं, आमी न्हिदलो सगळीं म्हळ्यार म्हगे 2 भुरगीं आनी हांव न्हिदलो आसलो आनी 3:30 वरां जालोलीं। 3:30 वरांचेर पेटी व्हड्डान बोवाळ मारपा लागले। पेटी व्हड्डान बोवाळ मारताय म्हण तितल्या आवाजार पेटी बोवाळ मारनाका एकलो कोण बॉब मारता व्हड्डान बचाव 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 म्हणपा लागलो। 2-3 फावटी म्हणलें बचाव बचाव म्हणून मागीर व्हड्डान रोळडेस करपा लागलो, मुझे मत मारो म्हण। आनी देर हें आमगेलें गुडो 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 करून दौडोवपा लागलो। हें देर आसलोलें तें सामकें फोर्सान दौडिल्लें तेणें। देर दौडयतगो पेटी भितगो मागीर दवरल्यांनी तेणी त्या वाटेन गेला आनी तिचो एक बाटली फोडला। थिंग बाटली फोडटा पासून मागीर म्हाका तेदो पासून आमी भुरग्यांनी आमी कितें करपा लागलीं गडगडे आतां फोना हात लायताय पूण फोन करपा येना आमकां। इतलें कडकडयोपा लागलो म्हळ्यार बोवाळ मारता म्हणटा व्हड्डान पोत्तून म्हणटा बचाव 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 मुझे मत मारो हेल्प करो करता। आनी मागीर सीधा वयर गेले। आतां कोण वयर गेलो ते बीन आमकांय खबर ना पूण एकलो वयर वचोन गडगड घालता सारको। मागीर हांवें बेगीन फोन केलो, म्हगे नेबराक फोन केलो आनीक म्हगे पंच गांवचो सचिन तेका फोन केलो आनी मागीर भुरग्यांनी म्हण तूं आमगे जायती नेबरांक फोन केलो आनी सगळीं ते मागीर एकठांय जाले। तेदो पासून तो म्हगे हे क्लोज नेबर आहा थंय भायर सरली। थिंग तेगे चेडो आहा तो भायर सरतना तेमी म्हाका देखलो, तेणें म्हाका सांगला ती गाडी टर्न कोन्न आसलो म्हूण, तोंड त्या वाटेन कोन्न आसलो म्हूण। ही गाडी देंवयतो जाल्यार आमी वयर रस्त्या हातोर गायलो आहाय, बंद आहा रस्तो, फकत 2 व्हिलर देंवता आनी ती गाडी देंवतो जाल्यार ते हातोर काडपा जाय। आमी त्या भाटकारा कडेन आमकां जाय जाल्यारूच परमिशन घेताय आनी हातोर काडटाय आनी गाडी हाडटाय केन्नाय कितें आमकां एमर्जन्सी आसल्यार। आतां ते हातोर काण तेमी गाडी हाडला सकल, 2 गाडी सकल हालोल्यो। कसली गाडी हाडली? एक रिक्षा ओपन रिक्षा हालोली, ती स्क्रॅप बीन वयताय तेसलीशी आनी तेका 3 तांबी हालोले। ते आमी मागीर चोयला थिंग दवरतगोच वचोन रस्त्यार चोयला, हिंग आमी भायर सरले नाय। आनी दुसरी गाडी ती वॉल्टो
3:30 वरांचेर सकाळींच्या आनी मागीर आमी थिंग तेका आनी सचिनान आमगे पंचान आनी ते आमगे फटून तेमी तेका दवरले आनी ते कडेन चाय काडल्यो आनी तांकां मागीर पुलिसे कंप्लेन केले आनी मागीर तांकां पुलिसे दिले तेणे मागीर हांव सकाळी थिंगा कंप्लेन हें करून येयली हांव पुलिसे हय पुलिसे कंप्लेन करून येयला पुलिसांनी कितें सांगलें तुमकां पुलिसान सांगपा लागले ना आमी तांकां सोडपा नाय आयज आमी चोयताय म्हणपा लागले पूण तुमकां कितें म्हळ्यार अशें कितें तुगे मोडलं काय विचारपा लागले डॅमेज कितें केलां हांवें म्हणलें ना डॅमेज कांयच केलें ना पूण आमी खूब भिले आनी ते आमगे 3:30 वरांचेर आमगे हिंग सकयल कशें ते येयले ते दुसरे फाटी येवन वचून आनी आमी रावता एकले म्हणून आमी भिरांत दिसता न्हू तशें म्हणून हांवें पुलिसांक रिक्वेस्ट केला अशें कितेंय कोन्न तेंचे कडेन विचारून काड ते कितें आनी हांव काय तेंकां वळखना हांवें तेंकां चोयलां आतां तुमकां कितें डावट आहा तेंचेर म्हाका कांयच डावट असं म्हण ना कित्याक आमी तेंकां वळखनाय पूण चोरपा बीन आयिल्ले गाडी म्हाका शुवर अशें दिसता ते चोरून येयलोले कित्याक काय म्हणशी तो बोवाळ मारता तो आपल्या बचाव कोताला तेका मारूं जाहलोले त्याक ते मारला एक जालें आनी तो थिंग पावतो वगी हात्या तर वगी हाय ते पुलिसे सांगताय खंय ते पयस चोरून घेवन गेलो म्हण आमकां सांगपा लागले ते तो पीस म्हण आनी मेडिकल सर्टिफिकेट आहा म्हण ते कडेन आमकां सांगपा लागले पूण पयलीं ह्या एरियेक चोरपाच्यो बी घटना बी घडला दापटां एक 2-3 दिसान 3 घर चोरलाय म्हणटाय मातशी कोणा उल्हास बाबा पोसरा आनी कोण भाजी दुकान कितें सांगताय आतां अशें करून कितें चोरला म्हण ह्या आमगे हिंग जाल्लाय पूण हिंग ते आनी बग्गर खंय ते गाडी घेवन हिंग भोंवता खंय ती रेड रिक्षा आहा पळय ती खंय ह्या वाटेन भोंवताली अशें म्हण आतां म्हणटाय सगळीं. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपय बाळगी.